स्वताचे बंगला थंय बंगले बांदपाक बिजी आसा ते खंय मिरामार तशें, पूण गांवची लोकांचे जे लोकांनी तांकां आयज कितलींशीं वर्सां जे हांगा वोट करून जे जिखोवन हाडल्यात आनी ते लोकांक जेन्ना आदार जायो तेन्ना हे खंय तरी लिपता. तेच मनशां हो आपूण आयज गोंयकार म्हणटा, जर गोंयकार डिफायन करपाक जायना हेका आमच्या आमदार विरेशान जेन्ना एसेंब्ली पोगो बील दिल्ले, जे आयज हांगा प्रिवा कॉन्स्टिट्युएन्सी मॅक्झिमम आमचे गोंयकार पर्सन ऑफ गोवन ऑरिजीन, जाल्यार हे आमदारान तेन्ना उठोवन पोगो बिलाक कित्याक सपोर्ट करना? आयज जर गोंयकार जर डिफायन करपाक जायना जाल्यार हे आमदार आमकां जाय कित्याक? म्हणजे आयज मुद्दाम आमी हायलायट करपाक येयल्ले लोकांक कितें त्रास जाता. आमची गांवची भयण आसा, गांवची भाव आसा, बाकीचे आमचे ऑफिशियल आसतात तेय उलयतले. सगळ्यांक नमस्कार. आयज जवळ जवळ 1 वर्स जायत येता. फाटल्या फावटी ज्या वेळी ही रिटर्निंग वॉल पडले आता जवळ जवळ 1 वर्स जायत येयले आनी रिटर्निंग ही वॉल पडोन तिसरे काय चवथीचे कितें आमी रोखडेच हांगासर हायलायट केल्ली. आमी टोटल हांगासर हे पळयलें जाल्यार हे जें कितें हें केलें हे 10 मीटर हायट हेका आशिल्ली आनी हे जी इतले काय जी माती पळय घातले ते मातयेन ते कोसोन तेका एक रोड ना काय ना. आनी जें बाकीचें जें कितें पळय तें बांदकाम केल्लें पळय हे बांदकामाक पल्ली बुनयान सुद्दां मारलेली ना, वयले वयर केल्लें आसा. आनी हे खुद जो हांगसर जे राहणारे लोक आसात तेणी ताका चॅलेंज केलें कॉन्ट्रॅक्टरा, जर हें आपूण जर कॉन्ट्रॅक्टर सांगता आसा की ही बुनयान आपणाक कोणाक दाखयची, आपूण तुमचो जर हेचो कितें खर्च गेलो तो खर्च आपूण दिता म्हणटो स्वता तेणी सांगलेलें. जाल्यार तो तेन्ना तो कॉन्ट्रॅक्टर तो उगी रावलो. आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा न्ही हो कोण पळयतलो न्ही, हो एक भोमचो जो पंच थंयचो पंची आसा जो सुनील नायक म्हणून, तेज्या अंडर एक कॉन्ट्रॅक्ट तेणी कॉन्ट्रॅक्ट घेवन सब कॉन्ट्रॅक्ट घेवन तो दुसरे एक घेवन तो चलयता. आनी ताका आमी जेन्ना हांगसर ताका विचारलेलें तेणी आपूण हांगसर तेंचें काम करून दिता म्हणून सांगलें रोखडें. आनी आयज पर्यंत जे आतां तुका परत दुसरो पावस येयलो तरी आजून काम जायना. तेन्ना हो आमचो जो मिनिस्टर जो आमदार आसा हे मतदारसंघाचो हो बीजेपीचो तो म्हणटा आपूण बीजेपीक गेल्लो की आपूण गांवचो विकास करपाक आपली कामां जावपाक जाय म्हणून. जाल्यार ही कामां कित्याक जायना? आनी हो बीजेपी सरकार सांगता सरकार तुमच्या जरा विकास हे विकास विकास म्हणून तुमी मोठे मोठे तुमी हे करता, नाल्यार हो विकास तुमचो जो तुमी जो डिंगारा पेज पिट्टा बीजेपी सरकार जो आमी लोकांचे जे जे कितें लोकांचे सोयी आसा तेवढे मोदी व्हडली व्हडली भाशणां ठोकता सगळें मेळटलें म्हणून तुमकां हें मेळटलें, नाल्यार हांगा सादे लोकांक एक वचपाक रस्तो सारको जायना. वर्सान वर्सान रस्ते झगडचे पडटा हांगासर. जाल्यार मागता तेणी तूं एक बारीक समाजाचो मनीस, तुका खबर आसा लोकांक कितें त्रास जाता तेन्ना हे बेगींतल्या बेगीन हो रस्तो हे करचो. नाल्यार जे आतां 27 इलेक्शन येतलें त्या इलेक्शनाक तुका लोक कितें ते तुका सांगताले. देव बरें करूं. आमचे मदीं तशीच गांवची भयण आसा, सो ते विचारून घेवया तांकां कशें त्रास जाता ते. सो तुमी आतां जेन्ना हे सायडीन वयता तुमकां त्रास जायना पावसा बीन? आमकां सामके त्रास जाता. आनी हे पळय आतां तेणें फातर मारून दवरलेलें आसा, तेणें सांगलेलें सोल्यून करून दिता म्हणून. आं ओके या. सो आमचे मदीं भयण आसा, गांवची भयण आसा, सो तिका विचारून घेवया जे तांकां कितें रस्त्याची जर परिस्थिती पळयल्या साम बिकट आसा, त्रास जाता तशें पळयलां तुमी फातर कशें आसा ते. सो तांकां रातचे जावं दिसाचे जाणटेल्यान जावं गाडी घेवन वयता कशें त्रास जाता ते विचारुया. आतां वर्स जालें सगळें फातर मारून दवरलेलें आसा आनी ताका कितें सांगलेलें आमी फातर मारूं नाका म्हणून, तुमी हें करता जाल्यार फातर मारूं नाका म्हणून सांगलेलें. पूण ताणें फातर मारून दवरलेलें तर मागीर पावस येयलो म्हणपा लागलो आनी आसूं म्हणपा लागलो. तशेंच मागीर आमचे हे कोण तरी गोविंदा फुडें गेले, तेणें कितें सांगलें तुमी आरजी काडलेले, तुमी आरजी कडल्यान रस्तो करून घेया अशें ताणें धमकी दिल्या लोकांक आमच्या. रस्तो जर तो करिना जाल्यार आमकां कोणाचो तरी सपोर्ट घेवचो पडलो ना. आनी अशें आतां तुमी हें करून फातर घालून दवरले आनी सगळें आमच्या घरान सगळें फातर हे सगळ्या घरांनी पोरच्या पावसांत सगळें फातर घरान गेले कडेन उदक भरलें. कितें करपाचें आमी? आनी आतां जाणटी आसा सगळीं भुरगीं आसा तेंचे फातर सगळें पांयांक लागता सामकी. आनी वर्सान चप्पल येयना ते 3 म्हयन्यांनी चप्पल आमचें पाड जाता. हांव कितें म्हणटा आतां फातर मारल्या न्ही तुमच्यांनी, हांगा रस्तो करून दिया न्ही आमकां. तशीच ती रिटर्नींग हॉर्न म्हणलेली, तो वर्स
आता सगळे असे पावर घालून दवरलेले आसा आमी तर बेगिनात बेगीन रस्तो करून दिला आता पावस पडलो पावसाचे पावले लागीं आणि एक पंचाक सांगले आमी ती सुद्धा एक्शन घेयना पंचाक सांगले पंचायतीन सांगले तेंका सगळ्यांनी सांगले ती सुद्धा एक्शन घेयना आमचे सांगले रस्त्याक लागून सांगले तेंका ते बरें आता जे आमच्या बहिणीने सांगल्या प्रमाणे आम्ही खुद्द पंचायतीक हेजे आमी एप्लिकेशन दिल्लें आसा आनी आमी पंचायतीक वचोन सरपंचाक हांगा हाडलो आनी सेक्रेटरी येयले सगळ्यांनी येवन हांगा इन्स्पेक्शन केलें आनी तिणी हांगसर तांकां थंय जाल्यार आमी रस्तो करता म्हणून आनी ज्या वेळार आमी परत जेन्ना फुडनाच मिटिंगेक जेन्ना आमी तो विशय काडलो त्या वेळार ते हितून पंचायत कांय करूंक शकना ते PWDचे ते हायवेचे ह्यो उतरता जर पंचायत जे गांवां म्हाजे म्हणण्या प्रमाणे गांवांत जी गोश्ट घडटा जो कसलो इन्सिडंट घडटा हो सगळ्यात पयलीं जर लागता आसा जाल्यार तो पंचायतीक लागता जाल्यार ही पंचायत कित्याक हात वयर काडटा काय हांकां कितें मेळ्ळां हेजे बद्दल काय ते आमकां खबर ना हेचो लोकांनी विचार करचो कित्याक खरी ही जबाबदारी आशिल्ली आयज ह्या वार्डाच्या पंचायती ह्या लोकांची जी वचपाची सोय करून दिवपाची कित्याक ह्या लोकांनी ताका निवडून दिल्लो आसा पूण जे हे पंचायत त्या लोकां कडेन फक्त वोटिंगा पुरते येतात आनी वोट जाली की ते लोकांक ते दुर्लक्ष करतात तेन्ना हांव मागता ह्या सरकारा कडेन तसो हो जो प्रमोद सावंता कडेन तूं आयज जो गोंयचो विकास म्हणटा पळय न्ही तूं हो व्हिडिओ पळयता आसतलो हे व्हिडिओचेर तुवें मातशें पळयचें की ह्या लोकांक कशे त्रास जाता ते आनी तुवें जे तुजे जे बरोबरचे जे वांगडी जो आमदार आसा तो ह्या मतदारसंघाचो ताका तुवें सांगून हो बेगींतल्यान बेगीन ताका रस्तो करून दिवचो. त्यांचे रस्त्याचे तुम्ही पहिले कसे हाल जाता ते सांगले आमचे प्रणिताबाई आशिल्ले त्याने सांगले कसे हाल जाता ते आणि भुरग्यांची आणि जाणट्यांची विचार करा तो आयज म्हणटा की आरजी काडला आरजी कडल्यान करून घे म्हणून तुजी कापस्ता तू रिजायन जा आरजी कितें ते तुका दाखयतले आणि हे काम आमी करून दाखयतले आमकां तुजी सारकी शाहजहान मॉडल तो तुवें दाखयलो आयज लोकांक तो प्रत्येकान पळयल्लो आसा आरजी शाहजहान मॉडलाचेर चलना आरजी सेल्फ सस्टेनेबल आरजी स्वराज मॉडल जो छत्रपती शिवाजी महाराजान जो मॉडल दाखयलो तो आरजी दाखयता आनी तितूनच्यान आमी आयज फुडाकार घेवन वयता. जेन्ना आमी हांगा लास्ट इयर येयल्ले सेम परिस्थिती आशिल्ली सेम सगळी जाणटी आनी सगळी हे हांगा वयर येयल्ली तुजे फुड्यान जेन्ना केले तेन्ना तूं सांगता की तुमी आमकां हाडून केले हे केले आनी आतां आमी करून दाखया म्हणून तशीच ही जी रिटेनिंग वॉल आसा ती रिटेनिंग वॉल तुजो पंच तो तुजे फाटल्यान नासता हांगा थंय तेणे कोणा सब कॉन्ट्रॅक्ट दिवन हे करून घेतलेली रिटेनिंग वॉल ही रिटेनिंग वॉलाची परिस्थिती तुमी पळया ती कशी आसता रिटेनिंग वॉल तेका सारकी बुनियाद जे फावंडेशन आसता ते मारलेलें ना तेजे भितर मेटल कांय ना भितर आनी ते लागून ती जर रिटेनिंग वॉल आसा ती 1 म्हयन्या भितर कोसळिल्ली आसा भितर हो वन ऑफ द शाहजहान मॉडल म्हणटा तो हो एक तुम्ही फक्त कला अकादमी पळयले आसतले जी शाहजहानाची आता हो प्रियोळान हे शाहजहान मॉडल आणि शाहजहान ताका 1 वर्स परत येवन पळयलेच ना आणि वयल्यान सांगता तो हे करू हेजेर हेणे कितके पयशे घाले आसतले कितके पयशे वाटले आसतले लोकांक हा लोकांकूय सांगपा जाता तुमकां जर तो पयशे वाटता इलेक्शना कडेन जावं तो दीपक जावं गोविंद जावं हे तुमचेर फक्त 5% इन्वेस्ट करता हे 5% ते आपल्या कडेन 500 करोड करून दवरता आनी आपले बंगले आनी व्हडले व्हडले हॉटेलां बांदता प्रत्येक आमदार ही मस्ती आहा पळय ती मस्ती तेगेर जिरपात ना कित्याक ही मस्ती तेका इतकी वाडलेली आसा तेजो अहंकार जो रावणाचे पलीकडे गेल्लो आसा हो अहंकार आसा तो रावणाचे पलीकडे गेल्लो आसा म्हणून थंय हांगा तेका काय पडलेलें ना जे बायलां ते सांगले तशें आपले 3-3 म्हयन्यांनी तेंकां चप्पल चेंज करचें पडटा भुरग्यांक जे आयज हांगा ही वाट आसा भुरगीं पळय तेंकां भुरग्यांक आवय बापाय हाडपा वयता ते भुरग्यांक कित्याक हांगा सगळें पडले जाल्यार ती सगळीं फुट्टा परत पांया कडेन सगळें तेंची चपलां पांया पोंदा ते फातर लागता जाणट्यांक जर कितें जालें हांगा हरशीं म्हण प्रियोळान प्रॉब्लेम तोच आसा जाणट्यांक जर कितें जालें जाल्यार तेंकां वयर व्हरता म्हणल्यार ती काबार जातली आनी हे मजे व्हरून पळयता हे सगळे हे पप्पू शप्पू आहा पळय आनी हो गोविंद आनी जो शाहजहान आसा मजा करपा येता तुमकां फुडें मुद्दम दाखयता हे फाटल्या फावटी आमी एक्सपोज केल्ले जे 1 म्हयन्या भितर हे वसळ्ळें तो परत 1 म्हयनो हांगा येयल्लो ना आतां हे पयशे कोणा कडेन गेले सगळे हे पयशे खंय वयता हेंचे भुरग्यांक हे हांगा चलयतले काय म्हणून थंय चलोवन दाखोवचें
तो तेल्ले मनशाक शाणपण सांगता, अरे तू आमदार, तू आमचे पयशात जगता तुम्ही, तू आणि तुजो तो पार्टनर आसा पळय, तो तेजो पी आशिल्लो तू दोगांय तुम्ही आमच्या पयशांचे जगता. हे जे चल्लां हांगा ते घोटाळे बाज सरकाराचे हे कारस्थान तो PWDचेर घालता. हेवूय PWDचेर घाल. PWD कोणा कडेन आसा? PWD सीएमा कडेन आसा, प्रमोद सावंता कडेन आसा PWD. तो कला अकादमी शाहजान मॉडेलाचेर जी केल्ली कला अकादमी PWDचेर घालता. हे PWDचेर घाल आणि ते करून घे. जसं तू कला अकादमी सांगता हे PWD लागून जालां म्हणून सांग. इतकी मस्तीपणां हेंची ही आमी तर हे करपाना. लोक तांकां दाखोवन दितले, लोक पळयता तुमकां सगळे लोकांनी धमक्यो तुमचे पळयल्ल्यो आसा. हे आमी तुमकां येणारे काळांत शिकयतले कशें कितें तें. जे आमी म्हणटा तूं शाहजान मॉडेलाचेर काम कर, आमी स्वराज्य मॉडेलाचेर काम करता. लोकांक घेवन लोकां कडेन वचोन लोकां कडेन बसोन काम करता. कसो आमदार आमचो काम करता पळया थंय वचोन. तो प्रत्येक जेन्ना कितें थंय काम चालू आसता तेन्ना विरेश थंय उबो रावता सदांच. ते सारकें पडटा काय ना तें पळयता. कित्याक फाल्यां सकाळीं कोण ताका विचारपा येना, कोण ताका हें करपा येना. हे तुमचे आमी एक्सपोज करीत रावतले. ही तुमची चोरयो आसा पळय तो परत परत चड जाल्ले आसा. आमी ओगी रावताले एक वेळ सुदारतले म्हणून. ते आमकांय ती मनीसपण पूण तुमकां मनीसपण ना म्हणून जाल्लें हांव दाखयत ना खंय. भाऊ मस्ती आता परत हे करा हे दाखय मागीर. येवकार आज गोंयभर ही अशीच परिस्थिती आसा. जो रिटेनिंग वॉल पडटात जावं रिटेनिंग वॉल थंय बांदता थंय आसत ना, ही गोंयची PWDची परिस्थिती आसा. आनी हे सर्रासपणे गोंयभर चल्लेलें आसा. आनी कामां करिनासतना जावं थर्ड क्लास ही कामां करिनासतना सब स्टँडर्ड कामां करून लोकांचो जो टॅक्स पेयराचो पयसो हो सगळो हो कोणाच्या घशान वयता हो सगळ्यांनी नोट करून घेवपाक जाय. आनी अशें म्हणटात फोंडा तालुका अशें म्हटलें सुद्दां जाल्यार फोंडा तालुक्यान सुद्दां ज्यो रिटेनिंग जावं रस्ते हे करिनासतना सुद्दां जे कॉन्ट्रॅक्टर जे कोण आसा पळय ते नेमियार केल्ले कॉन्ट्रॅक्टर फंड आपले बॉल्सान घालपाचे कॉन्ट्रॅक्टर हांगा नेमियार केल्ले आसा. हो पंच सुद्दां कोण म्हणटा पळय तो दुसऱ्या कडलो सबटेंडर घेवन काम करपी मनीस. पूण हें जावपाक जायना. म्हणजे आमी जे नागरीक आसा, जे सिटीजन ऑफ आमचे गोंयचे नागरीक आसा जावं सिटीजन ऑफ इंडिया अशें म्हणटा प्रत्येकाने आज जागे जावपाक जाय. हो दिसता आमकां ते पयसो कोणाचो तरी पयसो हो आमचोच, पूण आमचो पयसो दुरुपयोग जाता. म्हणजे खंय तरी दुसरे कडेन वयता. हो जावपाक जायना. हो आपलो पयसो आमचे खातीर जावं गोंयकारां खातीर वेवस्थीत तरी मांडपाक जाय. आनी जे हांगसर कोण आसा अशें म्हणटा नीज गोंयकार आसा, जे मुळावे गोंयकार रावता तांकां ज्यो सुविधा मेळना, पूण जे मायग्रंट येता तांकां रस्ते जावं तांकां लायटी जावं तांकां उदकाची सोयी ह्यो सगळ्यो वेवस्थीत जाता. जाल्यार नीज गोंयकाराची ही परिस्थिती आमी मागता सरकारा कडेन तशेंच लोकां कडेनूय आज अवेर जावपाची गरज आसा आनी योग्य दिशा दिवपाची गरज आसा. प्रत्येक काम जे सुरू जाता ते कामाचो बोर्ड सुद्दां लावपाची ही नित्यांत गरज आसा. कोणी काम घेतलां, कितलें काम घेतलां आनी कसलें काम घेतलां हें सगळ्यांक कळपाक जाय. ही परिस्थिती आसतना सुद्दां हे बोर्ड बीड कांय नासतना सर्रासपणे बिनदोकपणे सगळीं कामां ही सब स्टँडर्ड जाता आनी आमचो पयसो खंय तरी वेगळ्या मार्गान वयता. हें जावपाक जायना. हे इतलेच घडी आयचे घडी सांगता आमी. एकूच आतां लास्ट तुमकां सांगता हे एकामेकाचेर घालता. हो PWD चोर म्हणटा म्हणल्यार CM चोर. डायरेक्ट आरोप आसा की गोविंदाचो डायरेक्ट आरोप आसा तो PWD लागून हे जालें म्हणटा. CM चोर जालो. आनी दुसरी गजाल तूं म्हणटा ते वयर हेजें जे शाहजान मॉडेलान तुवें कला अकादमी बांदलेली एक पवित्र स्थान म्हणून मानता आमी. जे कलाकार आसा ते पवित्र स्थान म्हणून मानता थंय. तूं म्हणटा थंय वयर खंय सगळो हे बांदलेलो की जे पानां पडलेली म्हणून ते कळ्ळें. तुजे घरार पानां पडटा आसतली, तुजें घर कितें पडना? तुमची कशें पडना घरां? तुमचे बंगले कशें पडना? तुमची रिटेनिंग वॉल कशें पडना? तुमची स्लॅब कशें कोसळना? तुमगेर कितें गळना? एक म्हयन्या भितर जर हें सगळें पडटा तुमचें कितें जायना हें सगळें? थंय बरें काम करूंक येता तुमी कॉन्ट्रॅक्टर आपोवन काय हांगचो पयसो ते कॉन्ट्रॅक्टर थंय घालता तसो धवळीकार करतालो. ही मस्ती तुमची अती जाल्ली आसा. हेजेर आमी घातलेलो आसा आनी PWD ऑफिसर जावं PWDचे तांकां आमी सांगपाक सोदता आमी एक्शन टेकन रिपोर्ट मागतले. फाटल्या फावटी आमी तो कोंवळेचो आसतो एक्शन टेकन रिपोर्ट मागलेलो. आजून बरें तेजेर आन्सर मेळना. आमी तुमकां सोडपाना. तुमी जर तेंच्या फाटल्यान नासता तुमी तेंच्या घरान बसा, आमकां कांय फरक पडना. थंय तेंगेले पांय पुसपा बसा नाल्यार कितें करपा बसा, आमकां फरक पडना थंय.
ढवळीकारा कडेन बसता हेजे गोविंदा कडेन बसता थंय बसता हांगा आमच्या लोकांक त्रास करनाका हे सगळे चिकोल आसता घरान वयतला तो माती सगळी कला म्हणजे एवरी टायम व्हिडिओ आउट जाता एवरी टायम थंय गळटा लोक इतकी उमेदीन वयताले थंय एक नाटक पळोवपाक जावं कितें तरी कलाकार एक आपली पवित्र स्थान म्हणून मानता तूं सांगता ते पत्रे वयर ते पत्रे पडले त्या खातीर ते आतां म्हणून गळटा म्हणून तुमच्या घरांनी गळटा दाखया व्हिडिओ काढा तुमच्या हितून गळटा काय कितें जाता तुमची पडल्या जाल्यार ती काडा व्हिडिओ काय हो पयसो तुमी थंय घालता तुमची घरां अशीच बांदल्या तुमची घरां रोड आनी हें घालना बांदल्या तुमची घरां सकयल जे फावंडेशन आसा तें वीक करून बांदलां तुमची घरां ती सबस्टँडर्ड अशीच आसा तुमच्या घरां सिमेंट घालूना मुर्रास घालून बांदलां आनी प्रत्येक लोकांक आमी सांगूंक सोदता ते प्रत्येक जाणा आमकां फुडें काडटा फाल्यां सकाळीं आनी मागीर इलेक्शन जाता तेन्ना ते खंय तरी एक एकदां हात वयर काडटा आतां हे इलेक्शन आमी पळयतले आनी मागीर आमी तुमचेरूच जे आसा ते करपा लायतले तुमीच करपाचें फुडें कितें आहा तें आमी तुमी आसले शिवाय आमी फुडें येवपाना कित्याक आमचे भुरगे एवरी टायम रिस्क घेवन काम करता हेंचेर एटॅक करता आनी जर तुमी तांकां भिता तांकां भियत रावा गुलामगिरीन रावपाची जर तुमची इच्छा आसा जाल्यार आमी कांयच करूं शकना ही गुलामगिरीन जर तुमी रावपाक सोदता जाल्यार रावात आमी तेजेर कांयच करूं शकना पूण आमी खंय तरी एज अ रेवल्युशनरी म्हणून आमकां जाय ते आमी मागीर इश्यू घेतले आमकां जाय थंय आमी आवाज करतले हेंकां आमी दाखोवपाक जाय हेंकां खंय तरी आतां भितर पावरान येवचें पडटा नाल्यार ते अशेंच तुमकां सांगतले आरजी कडले कामां करून घेया म्हणून एवरी टायम तुमी वयतले तेच सांगतले तांकां कांय फरकूच पडना तांकां क्वेश्चन करपाक शिका आयज बरें दिसता एक एक भुरगो काल आनी भुरग्यांनी क्वेश्चन केले ते पेमेंट शेटाक ते मुद्दाम पळोवपा सारकें हेंवूय पळोवन आमकां खूब उमेद जाता आमी फुडें सरलेले हें करपा लागून की खंय तरी आयज इलेक्शन येतलें जावं हें येतलें तेन्ना हें तांकां भिवपाना गुलामगिरीन रावपाना काल हे क्वेश्चन केले ते सामकें एक वांकड्याच्यो की आयज हे जे पॉलिटिक्स यूज करता हे सगळे हे आयज आमदार जे पॉलिटिक्स यूज करता आयज आमच्या देवांक यूज करता लयराई माता म्हणल्यार कितें ती तेंच्यांनी काल ते पेमेंट शेटार दाखयलें जावं ते सीएमाक तेणें जो रिप्लाय दिल्लो असो सीएमान मुद्दम पळोवचो जी लयराई देवी आसा ते लयराई देवीन आमी सगळ्यांची नांवां घेता राम सीता लक्ष्मण सगळ्यांची नांवां घेता बोला पुंडलीक वरदे हर विठ्ठल पार्वती पदे हर हर महादेव सीता कांत स्मरणम जय जय राम श्री लयराई माता की जय ही देवी आणि ही देवी करामत करता आणि देवी बरोबर आसा म्हणून आयज आमी तुमकां भियेनाचा फुडें सरता आमच्या फाटल्यान आमचे बरोबर कोण चलता जाल्यार लयराई देवी आनी आयज आमची जे राखणे आसा आयज आमचे देव आसा तांकां लागून आमी वावरता आयज जे जे डोंगर हेंच्यान काबार केले ते हितूनच्यान आमी तेंच्या वांगडा वावरता आमी एक जणू तेंच्यांनी आमकां एक माध्यम करून दवरल्या तुमच्या वांगडा झगडपाक आनी त्या लागून आमी भियना पयशे नासतना हें नासतना आमी आयज फुडें सरता तेच कारणाक लागून आनी आमी तुमकां ओगी रावचे ना हें पयलींच सांगता फाल्यां सकाळीं आमच्या वांगडा कोण आसूं नासूं पूण लोकांकूय सांगता तुमी गुलामगिरी रावपाक जाय जाल्यार आमी तितूनच्यान तुमकां भायर काडपाक शकना तुम्ही खंय तरी तो आवाज उठोवचो पडटलो आवाज करचो पडटलो कित्याक आतां हे वर्स जालें हांगा ते लोकांनी हांगा आवाज उठयल्लो आजून तांकां हांगा न्याय मेळना परत पावस येयलो पावस आतां जुनान पावस व्हडलो पावस येतलो जुलयान तेच्या व्हडलो पावस येतलो आनी हे सगळी माती घरान वयतली जो रस्तो आहा तसो दवरलो तुमी म्हणल्यार कसली तिडो काडटा तुमी कोणाचे तिडो काडटा लोकांक हें धरल्या तुमी आमच्या पयशांनी जगता मरे जे सॅलरी मेळटा ते आमचे पळय तूं खावपाक सुद्दां मेळटा ते आयज आमच्या पयशांचेर आयज तुमी जे करप्शन आनी हें करता ते आमचे पयशे तितून तुम्ही जर हे करता तो तुमकां रोग जाला तर रोग तुमकां तो वाडत रावतलो तशेंच विश्वेश बाब आतां तुमचो डिमांड सांगा म्हणजे हांगचो जो आमदार आसा हांगचे जे लोकल ऑथॉरिटी आसा पंचायत जावं पंच मेंबरान तशें गोवोरमेंटाक कित्याक स्ट्रॉंग एक मेसेज दिया कित्याक आयज जेन्ना आमी पळयता खरेंच हांगा दुख्ख जाता जो रस्तो पळोवन एक मेसेज दिया स्ट्रॉंग मेसेज म्हणल्यार जी पंचायत मंडळ आसा तो थोडे जाण बरे आसा थोडे जाण निर्लज जाल्ले आसा तेंच्यांनी निर्लजपणां सोडची आणि जेन्ना तुम्ही निर्लजपणां सोडटले तेन्ना आमी तुमचे बरोबर रावते ताट मानेन जगपाक शिका ताट मानेन जगपाची कापस्ताद दवरा जशी आमी तो भोंवता आयज खंय वयता ताट मानेन कोणी जावं तो आमचो अगेन्स्ट वोटर जावं जाल्यार आमचे वोटिंगाक लागून म्हणना पूण ते सांगता तुमची कापस्ताद आमी हें करता म्हणून कोणी जावं तो काँग्रेसी जावं बीजेपीचो जावं कोणाचो जावं तो सांगता की तुमची कापस्ताद जी तुमी करता पळय ते आमकां आवडटा म्हणटा ते आयज ना फाल्यां बरे दीस पळयतले म्हणटा तुमी हे तुमच्या तुमी जगपाक शिका आनी आमी तुमचे बरोबर उबे रावतले जशें आयज जेन्ना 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 आमकां खंयचो बरो ऑफिसर मेळटा तेजे बरोबर आमी उबे रावता खंयच्या ऑफिसरा विचार जे कोण करप ना हें ना तेंचे बरोबर आमी उबे रावता आनी तेच तरेन आमी रावता हें कितें आयज तुमी खंय तरी ह्युमॅनिटी म्हणून तरी पळया ह्युमॅनिटी बरें पळय रस्त्यार कोण आमी आनी तुमीच भोंवना फाल्यां सकाळीं तुमचे भुरगे व्हडले तेवूय बायक चलयताले तांकां उमेद आसतली खंय तरी बायक चलयतात कारीन भोंवपाना ते जावं दुसरो कोण तरी बायक जावं कार हें घेवन येतलो तो तुमचे हें करपाक तेवूय चिंता तुमी
एक्सिडंट जाता सगळ्यांक जाता 350 एक्सिडंट जाता आयज हांगा रस्तो त्यांचो पळोवपाचो ना ते भुरग्यांची चिंता बारीक बारीक भुरग्यांचे अशें चलपाक शकता तुमी मातशें भायर घराच्या भायरूच चलोवन दाखया तुमी घराच्या भायर हांव म्हणना हांगा चला म्हणत म्हूण चप्पल काडून घराच्या भायरूच चलोवन दाखया खडयेचेर कितें जाता आनी त्या भुरग्यांक धाकटे धाकटे जाणटे जाणटे लोकांक हांगा चलचें पडटा जे तेणें त्या प्रणितान सांगलें तशें तेंची ती परिस्थिती जाल्ली आहा थंय ही परिस्थिती कितें आमी टॅक्स पे करिना प्रत्येक जाण कितें साबण जावं कितें घेता तेजेर टॅक्स पे करता आमी पूण तुमकां पडलेलें ना तेजें हे पयशे खवयता आनी कितें करता हे पयशे इतकी भीक लागलेली आसा तुमकां इतकी भीक जाल्यार हे भीक घालता तुमकां आमी भीक घालता 2-2 रुपया 10-10 रुपया घालता जातले खूब पयशे जातले आमदार म्हणून एक वेळ चडूय मेळटले तुमकां पूण ही भीक जर जाय जाल्यार भिकूच घालता चोरू नाका आमकां हांगा विटो नाका लोकांक विटो नाका म्हयन्या पयले पडलेले कित्याक जालें ना आयज बरें काम पयशे म्हणना तुमी बजेट ना 35,000 करोडाचो लोना आसा 32,000 करोड आमचो हे कसले हे करता प्रोविजन करता येयल्ली दिसा लायट गेले हांगा येयल्ली दिसा हे गेले अजून बेजीक नेसेसिटी ना उदक ना नळाक रस्ते ना सारखे फक्त तुजी शहाजान हड्डे फुडें काडून भोंवपाचे वयत थंय दुसऱ्याचेर घालप तो सीएम चोर म्हणटालो तो म्हण मरे कापसतात ती तरी दवर चोर म्हण तेका चोर म्हणलो तुवें तेका अर्दो आतां आमी कंप्लीट केला स्टेटमेंट तुजो तो चोर म्हणून ते PWD सीएमा कडेन आहा तो चोर जालो ना PWDचे हे म्हणटा तो तूं फॉल्ट तूं कितें करी तर आनी तेन्ना एसेंब्लीन उलोवपा जालें शहाजान केन्ना टेंडर काडनाशिल्लो म्हणून ताजमहलाचो तें जालें उलोवपाक टेंडर शहाजानाची बडाय मारून दाखयता तो फक्त लोकांक नाटकां ही नाटकां तुमची आमी एवरी टायम एक्सपोज करतले जशें तुमकां आयज भुरगे जे क्वेश्चन करता ते आनी फुडें वॉश जातले तुमी दारार भोंवपा भितले लोकांच्या तर तुमचें हें कंटिन्यू जाता तुमी जर सांगता आमी करपा जाय म्हणून हें आमकां जर क्रावड फंडींग जर उबी जाता हांगा आमी तुमचे पेक्षा बरें करून दाखयतले क्रावड फंडिंगान तशें आयज आमी पार्टी चलयता ही रेव्होल्युशनरी कंप्लिटली बेस्ड ऑन क्रावड फंडींग करा कापसतात हे वयता न्हू गो भितर सगळें वर्स भर तर रावलो पळय आतां पयर आनी पावस पडलेलो पळय तो राजेश म्हणा पळय ते सायडला पळय तेगे घरान सगळें उदक आसलें हे बुडा ना बरें नवी गाड्यो येता 2-2 वर्सान कोणाल पयसो तेन्ना तो सांगतालो चेड्या पावपा एक चेडवा पावपा एक गाडयो कपडे मारता आनी कितें आतां कितें तेच म्हणटा कांयच ना तेका मुद्दम दाखय ते शैलेश उलय दाखयता कांयच ना हें ना पोना हांगा ती हे मारल्या कडयेची ती हेजी मुर्रास ती बुरास ती घास घे ना हे मरे हे करावता इलेक्शन टाइम झालं घेता हे पायपा तुमचो हे आसा पायप लागला ती सोयी करता कांयच ना ताका म्हणून हे तुका पडटाले वयली माती घेतली कामू बायगेर वयता आता